तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता, तुझ्या सोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोफिया जेजू ख्रिस्ता, बापाच्या एकट्या सुता, सोफिया देवा, देवाचे शेळये, तू संसाराची बाब काढताय, आमची कामत कर. तू बापाच्या उजव्या बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. नित्या पवित्रत्म्या सांगाती, देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थूया. सरपदवेदार देवा, पुनर्जीवन जाल्ल्या आमच्या ते संतोषाचे दीस काळजाच्या भक्तीन आनी उर्बेन संभ्रमूंक आमकां कृपा दी. ह्या गुटान तुवें दाखयल्ल्या परिमीत मोगाचो उपकारी काळजान आमी उडास करता. ह्याच मोगा प्रमाणे आमचें जिवीत मांडूंक आमकां आदार दी म्हूण मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवे पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्याच्या निमाण्या जेवणाचो संभ्रम. पयलें वचप निर्गमन पुस्तकांतलें वचप. इजिप्तांत सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें, हो म्हयनो चर म्हयन्या पैकी पयलो जातलो. वर्साचो पयलो म्हयनो तुमकां जातलो. इस्रायलाचे सगळे पर्ज लागीं उलोवन तांकां सांगा, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमचे मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तलास करूंक जाय. एक घराण्याक एक शेळी. ती शेळी खावंक एक कुटुंब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजारा लागीं मेळोन तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची. हर एकलो कितलें खातलो तें पळोवन शेळी वेंचूंक जाय. शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नातलली, दादली आनी एका वर्साची. बकऱ्या वा बोकड्या मदली ती वेंचयत. ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय. त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परजेन शेळयांक जीवशी मारूंक जाय. उपरांत इले रगात घेवन ज्या घरांत शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दारवंताच्या दोनी खांब्यांक आनी ताचे वयले पाटयेक तें सारोंक जाय. तेच राती शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय. उजार भाजून बेखमीर उंड्या आनी कोडू भाजये सवें तें तुमी खावंक जाय. हे परी तुमी तें खावंक जाय. तुमच्या कमराक पाटो बांदा, पांयाक वणो घाला आनी हातांत एक दांडो घेया. वेगीं तें खाया. सर्वेस्पराच्या मनाक संभ्रमची पास्क परब ही. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. सकनी
सवेस मिळून सर्वेस पराचे गीत गाजूया एका तळावर आम्ही त्याचे नाव हसूया सर्वेस पराक हांव मेळून गेलो तो म्हाका आयकलो आनी आयकत सर म्हज्या कश्टाकांतांतले ताणें म्हाका निवाळलो जगानी पळया सोमी कितलो स्वादी जगानी पळया सोमी कितलो स्वादी दुसरे वाचप सांत पावलान कोरिंथकरांक बरयल्ले पयले पत्रांतले वाचप भाव भयणीनो जे कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच हांवें तुमकां सांगून दिलां म्हणजे सोम्या जेसून त्या पराधीन चल्ल्यो त्या राती पुंडो घेतलो आनी म्हणलें ही तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमकां दिवची हो म्हज्या उगडासा करात तेच परी सवण जातच ताणें काल्स घेतली आनी म्हणलें ही काल्स म्हजे रक्तान धीर केल्ली नवो सल्लो जितले पावटी तुमी हांतले पियेताय तितले पावटी म्हजे उगडास करतात कित्याक जे कितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी हे काल्सींतले पियेतात तितले पावटी सोम्याच्या मरणाक तो येसर तुमी परगट करतले देवाचे उतर देवाचे वडुपकार Sirgitom Deulolo Zokon undo kata To satna jiyektalo Hallelujah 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 सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमच्या सोवे आसो स्व प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुमिया त्यावेळी जेजून आपल्या शिसा लागी म्हणे हांवच खरी दाखवाल आनी म्हजो बापूच तोटा माली म्हजे तें आसून फळ दिनांतलो हरी एक फांटो तो कातन घालता आनी फळ दितलो हरी एक फांटो चड फळ ताणें दिवच्या खातीर सवर्ण बेंडटा तुमी हांव तुमचे लागीं उलयल्ल्या उतरां मारिफात येदोळूच बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या परी जाल्यात तुमी म्हजे थंय एकवटून रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटून रावतलो जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात वय हांव दाखवाल तुमीच ताचे फांटे कोण म्हजे थंय रावता आनी ताचे सवें हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजे सीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता देवाचे उतर हे शुभवर्तेच्या उतरा वरवीं बगसूं पथकां आमची क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आत्ता बसल्या त्या शुभवर्तेंतले प्रमुख वाक्य अशें जावन आसा जेजू म्हणटा हांव जावन आसा दाखवाल
आनी तुमी जावन आसात ताचे फांटे आनी तुमी म्हजे थंय एकवटून रावल्यार तुमी बरें फळ दितल्यात तुमी म्हजे थंय एकवटून रावल्यार तुमी बरें फळ दितल्यात आज एलिस्टन जेजू थंय एकवटोंक मुखार सरला आनी कित्या खातीर कित्याक म्हळ्यार ताणें बरें फळ दिवंक आसा पयले फावटी जेजूक सेवंक तो मुखार सरला जेजू थंय एकवटल्यार मात्र जेजूचो सांगात ताका लाभता आनी एक बरो भुरगो जावन जियोंक शेगुणी जिणी जियोंक जेजू गरजची कृपा ताका दिता देखून मोगाच्यान आज ताच्या जिवितांत वर्त्या संतोशाचो दीस तुमी जाणांत पापसाहेब पियूस दावो ताका येवकरिस्तचो पापसाहेब म्हणटात ताजे लागीं एका पत्रकर्तान विचारलें पापसाहेब पियूस दाव्या कडेन तुज्या जिवितांत संतोशाचो दीस खंयचो आनीक पापसाहेबाक संतोशाचो दीस खंयचो खंडीत जावन तो पापसाहेब जाल्लो दीस या बिसाहेब जाल्लो दीस या याजक जाल्लो दीस आनी ह्या पापसाहेबान कितें म्हळें तुमी जाणात सांत पियूस दावो म्हणटा म्हज्या जिणयेंत संतोशाचो दीस म्हळ्यार म्हज्या पयल्या कुंगाराचो दीस सगळ्यांक अजाप जालें पयल्या कुंगाराचो दीस म्हज्या जिणयेंत मस्त संतोशाचो दीस कित्याक म्हळ्यार त्या दिसा पयले फावटी हांव जेजूक एकवटलो जेजूचो सांगात म्हाका लाभुल्लो आनी ताचे उपरांत म्हाका बरी क्रिस्तांव जिणी जियोंक शेगुणी जिणी जियोंक जेजून म्हाका आदार दिलो कृपा दिली तशेंच एलिस्टन तुज्या जिवितांत आयचो दीस संतोशाचो दीस वय मो संतोशाचो दीस तुजो बर्थडे तुका उडास आहा न्ही तुजो बर्थडे उडास आसल्या बरी तुज्या कुंभाराचो दीसय तुवें उडास काडी जाय कुंभाराचो दीस 26 मे 2025 न्ही आनी तो दीस तुज्या जिणयेंत संतोशाचो दीस कित्याक म्हळ्यार जेजूक पयले फावटी कुंभारांत तुवें काणगे जाल्लो दीस न्ही आनी तुज्या संतोशान वांटेली जावंक आमी सकड हांगासर आसात तुजी मम्मी डॅडी मात न्ही पोदोन मदोन मात न्ही कुटुंबाची सैरी वाड्याची सकड हांगासर आयल्यात न्ही आतां बरो पावस येता पावस इल्ले दीस जाल्यारय एलिस्टनाच्या कुंभाराक येजय म्हूण सगळ्यांनी बरें मोन दाखोवन हांगासर ती आयल्यांत तुजे बसो ती मागतात आनी तुवें बरो भुरगो जायचय एक शेगुणी जिणी जियेजय तुज्या कुटुंबान मात न्ही आमच्या फिरगजेक तुवें बरें नांव जोडिजय म्हणली आमच्या सगळ्यांची आशा एक फावटी एक ल्हान भुरगो एलिस्टना बरी ल्हान भुरगो ताणें जेजू विशयान मस्त आयकल्लें जेजू देव आनीक ताणें मस्त बरेंपण केलां तें पुरो आयकल्लें देखून जेजू केदो व्हडलो आसा तें ताका समजूंक जाय आसलें जेजूची सायज कितली केदो व्हडलो आमचे बरीच ल्हानगी व्हडगी एकदम व्हडगी त्या भुरग्याक समजना न्ही ताणें विचारलें देखून डॅडी कडेन म्हणून डॅडी म्हाका जेजू केदो व्हडलो आसा म्हूण समजूंक जाय आनी आतां डॅडी काले म्हूण जाप दितलो डॅडी केदो व्हडलो जेजू ताका गोत आसा जेजू म्हळ्यार एक व्हरतो देव पूण भुरग्याक कशें समजोवचें तशें म्हणटाना भायल्यान एक विमान पास जातालें मलबार एक विमान येतालें आनी तो म्हणलो आडे आडे भायर ये भायर ये भुरग्या भायर ये तुका जेजू केदो व्हडलो म्हूण हांव दाखयतां आनी भायर जावन तें विमान उबोवन येतालें आनी म्हणलो आडे तें तुका विमान दिसता मू वय जेजू म्हळ्यार त्या विमाना बरी केदो व्हडलो जेजू म्हणलो भुरग्याक तें व्हडलें समजोना विमान येता जेजू विमाना तेदो व्हडलो म्हूण ताका समजलें दुसऱ्या दिसा बापायक आनी त्या भुरग्याक एअरपोर्टा वचोंक आशिल्लें विमान निल्दाणाक कित्याक तांची कुटुंबाची कोण येवंक आशिल्लीं विमान निल्दाणाक गेली आनी थंयसर विमान निल्दाणांत ती पावुल्ल्या वेळार विमान आयलें आनी येवन थंयसर लँड जालें थंयसर रावता आसतना विमानाची सायज व्हडली दिसली हाका ह्या भुरग्याक तो डॅडी लागीं म्हणलो डॅडी काल विमान ल्हान आशिल्लें आज व्हडलें दिसता हांगा ताका डॅडी म्हणलो विमान आज व्हडलें दिसता कित्याक म्हळ्यार तूं आज विमानाक लागीं आसाय विमान तुका तूं लागींतान पळयताय त्या देखून आज विमान तुका व्हडलें दिसता काल तूं विमान पयसतान पळयतालोय देखून तुका विमान ल्हान दिसलें हाजो अर्थ कितलो म्हळ्यार जेजू विमाना बरी पूण आमी कितलें चड जेजूक लागीं जाता तितलो जेजू आमकां व्हडलो दिसता एलिस्टन कळ्ळें तुका जेजूक आमी कितले लागीं तावन पळयता तितलो आमकां जेजू आमच्या जिवितांत
वर्त्य प्रभाव घालूंक शकता. देखून लागींतान आमी जेजूक पळय जाय, पयसतावन न्ही, लागींतावन पळोवचें म्हळ्यार कुमगारांत जेजूक आमी स्विकार करचें. जेजू लागीं म्हज्या काळजांत येता. आज जेजू तुज्या काळजांत आयिल्लो सदांच राव जाय आनी जेजूक तुवें लागींतान पळय जाय, ताजो अनुभव तुवें जोडी जाय. मोगाचे न्हू 7 सक्रामेंत आसात. एलिस्टान शिकला 7 सक्रामेंत ताका विचारल्यार गोत आसा. आनी त्या 7 सक्रामेंता पैकी 3 सक्रामेंत जावन आसात सुरविले सक्रामेंत म्हणटा आमी, सॅक्रामेंट ऑफ इनिशिएशन, प्रारंभीक सक्रामेंत, पवित्र स्नान, क्रिस्म आनी तशेंच 3 सक्रामेंत आमच्या जिणेंत ते भोव लागशिल्ले सक्रामेंत जावन आसात. आनीक पवित्र स्नान आनी कुमगार हे 3 सक्रामेंत आमच्या जिणेंत सॅक्रामेंट ऑफ इनिशिएशन आमकां बरें करचें. पवित्र स्नान, क्रिस्म आनी कुमगार. तातूंत एलिस्टनाक पवित्र स्नान मेळ्ळा, आज कुमगार मेळटा, आनी एक सक्रामेंत ताका मेळोंक आसा, तो जावन आसा क्रिस्म. आनी 2 सक्रामेंत जावन आसात सॅक्रामेंट ऑफ हिलींग, आमकां गूण करचे, आत्मीक रितीन गूण करचे सक्रामेंत, ते जावन आसात हे कुमसार. आनी एक जावन आसा पिडेस्तांची माकडी, पिडेस्तान दिवचो सक्रामेंत, ती आमकां गूण करतात. तातूंत एलिस्टनाक कुमसाराचो सक्रामेंत मेळ्ळा. आनी 2 सक्रामेंत आसात वर्द आनीक लग्न. हे 2 सक्रामेंत सेवेचे सक्रामेंत, सेवा करूंक आसचे सक्रामेंत. पूण मोगाचे न्हू, ह्या 7 सक्रामेंता पैकी महत्वाचो आनी वर्तो सक्रामेंत म्हळ्यार कुमगाराचो सक्रामेंत. सक्कर सक्रामेंत गरजेचे, पण तातूंत सड्ड गरजेचो आनी महत्वाचो सक्रामेंत म्हळ्यार कुमगाराचो सक्रामेंत. कित्याक म्हूण तुमी विचारूंक पुरो. हर एका सक्रामेंतांत याजक जावं दी, बिसायब जावं दी, सक्रामेंत दिता आसतना जेजू हजर आसता. आतां भुरग्याक पवित्र स्नान दिता आसतना थंयसर जेजू हजर आसा, क्रिस्म दिता आसतना जेजू हजर आसा, कुमसार जाता आसतना जेजू हजर आसा. पूण ह्या सक्रामेंतांत, कुमगाराच्या सक्रामेंतांत जेजू केदाळय हजर आसा. देखून व्यत्यास, केदाळय हजर आसा 24/7. आनी तो खंयसर हजर आसा? हांगासर पवित्र कुमगारांत केदाळय हजर आसा. आमच्या खातीर त्या कुमगारांत, त्या ताबेर्नाकलांत तो आसा, आमकां बरें करूंक, आमच्या गरजांक पावोवंक आनी आमकां सांगात दिवंक. देखून हो सक्रामेंत, सक्रामेंता पैकी वर्तो सक्रामेंत केदाळय जेजू हजर आसचो सक्रामेंत. आनी हो सक्रामेंत आज एलिस्टनाक मेळटा आसतना आमी सर संतोश पावया. जेजून कुमगाराचो सक्रामेंत केदाळा घडुल्लो. केदाळा म्हळ्यार आयच्या पयल्या वर्सा, दुसऱ्या वर्सा तुमी आयकलें, थंयसर कोरिंतकारां बरयल्ल्या पत्रांत सांगलां, जेजून आपल्या आपोस्तलांक सांगाताक हाडून गेले आनी उंडो घेतलो, अर्गां दिवन तो मोडलो आनीक आपल्या शिसांक दिवन तो म्हणालो, घेया आनी खाया, ही जावन आसा म्हजी कूड. उपरांत ताणें वायन घेतलो, तो म्हणालो, घेया आनी खाया, हें जावन आसा म्हजें रगत. आनी ह्या उतरा द्वारी जेजून कुमगाराचो सक्रामेंत घडोवलो. देखून मोगाचे न्हू, हर एका मिसा वेळार हजर जाता आसतना याजक होस्त कालचो उबारतना हे कुमगार आमकां दाखयता आसतना कितें म्हणटा, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूचे म्हणटना त्या होस्तूंत, ह्या उंड्यांत जेजू खरेपणी हजर जाता. हे आमी भावार्थान मानून घेता. देखून मीस एक पवित्र करणी, कित्याक म्हळ्यार जेजू हजर आसची करणी. आनी त्या मिसा वेळार जेजू खरोच कुमगारांत हजर जाता. देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हर एका मिसाच्या पवित्र बलिदान आमच्या जिवितांत एक संतोषाचें घडीत म्हणून आमी स्विकार करी जाय. सवयाच्या बळान मिसाक येवचें न्ही, आमी संतोषान ये जाय. कित्याक संतोषान ये जाय? कित्याक म्हळ्यार जेजू थंयसर खरेपणी कुमगारांत हजर जाता. आनी तसो कुमगार आमी मिसा वेळार खाण घेता. क्रिस्ताची कूड म्हणटाना आमी आमेन म्हणटा. जेजू तूं कुमगारांत हजर आसाय म्हणून हांव पात येता म्हणटा आनी जेजूक आमच्या काळजान घेता. तो संतोष मोगाच्या न्हू, आमच्या जिणेंत त्या कुमगार खाण घेता मात न्ही, सगळो दीस आमच्या जिवितांत आसा जाय. आमच्या घरा येता आसतना, घरा आमी हेरांक भेटता आसतना, आमचें दिसपट्टें काम करता आसतना जेजू म्हजे थंय हजर आसा म्हणलो संतोष म्हाका ये जाय, म्हाका भोगा जाय. देखून मोगाचे न्हू, तुमकां हर एकल्याक हांवें सांगता, आज एलिस्टनाक पयले फावटी जेजू येता. तुमकां हर एकल्यांक तुमच्या पयल्या कुमगाराचो उडास काडा. तुमी ताचे बरीच ल्हान भुरगीं आसतना तुमच्या आवय बापायन हाताक धरन इगर्जेक आपण हाडिल्लें आनी त्या दिसा कितलो संतोष तुमकां भोगुल्लो. तुमच्या पयल्या कुमगाराच्या दिसा कितलो संतोष भोगुल्लो. ते धवे वस्तूर घालन हातांत वाद घेवन तुमी आयिल्ल्यात इगर्जेक
आनी कितल्या भक्तीपणी तुमी मीस भेटयिल्लें आनी जेजूक तुमी काण गेल्लो मिसा उपरांत कितलो संभ्रम आसलो कितलो संतोष तुमकां जाल्लो तो संतोष आजुनूय आसा जंय हर एक पोटी आसा जंय हर एक पोटी मीस भेटयतना तुमच्या कुंगाराचो उडास काडा पयल्या कुंगाराचो आनी तो संतोष तुमच्या जिवनांत आसचे बरी तुमी पळोवचें मोगाच्यानो निमाणें जेवणाचें पिक्चर आमी पळयलां निमाणें जेवण जेजून आपल्या 12 जाणां शिसांक घेवन जेवलें ते पिंतूर तुमी सगळ्यांनी पळयलां हांव जाणा थंयसर कितें आमी पळयता जेजू मदेगांत आसा 6 जाणां पोस्तोल जेजूच्या एका कुशीन आसात आनी 6 जाणां पोस्तोल जेजूच्या आनी एका कुशीन आसात आनी तें पिंतूर सोडयल्लें लिओनार्डो डा विंची म्हणल्यार कलाकारान भारी सोबीत पिंतूर नांवाडीक जाल्लें आनीक एका व्यक्तीन ताजे लागीं विचारलें लिओनार्डो तुवें जेजूचें निमाणें जेवणाचें पिंतूर सोडयलां भारी सोबीत आसा जेजू मदेगांत आसा 6 जाण त्या कुशीन आसात 2 जाण ह्या कुशीन आसात ताच्या बदलाक तुवें त्या मेजाच्या बोवारी त्या 12 जाणांक बसयलें जाल्यार आनीकी सोबीत जातें न्ही तुवें मेजाच्या मुखल्या कुशीन खाली सोडलां खाली जेजूच्या उजव्या कुशीन आनी दाव्या कुशीन मात्र आसात जेजूच्या मुखल्या कुशीन आसल्या मेजान कुंडीनान ताका लिओनार्डो डा विंची म्हणालो खंय तो जागो म्हाका आनी तुका आमानात दवरला जेजून आमकां तो जागो आमानात दवरला म्हळ्यार आमी तो खाली जाल्ल्या जाग्यार आमी थंय बसा जाय आनी जेजू सांगता निमाणें जेवण जेवी जाय देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजूच्या मेजा बोवारी आमी हजर आसा जाय आनी निमाणें जेवणांत आमी भाग घेवचे तर मोगाच्यानो आज आमी सकल संतोष पावया एलिस्टनाच्या पयल्या कुंगाराचे दिसता ताका आमी कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा ताका आमी उल्हास पटयता ताका आमी बरें मागता आसतना आज ताच्या जिवितान पयले फावटी हजर आसचो जेजू सदांच ताच्या जिवनांत रावोवन दी ताचेर बेसांव घालून दी ताका कृपेजर उगडून दिवं दी आनी ताचें जिवीत नंदन करून दी आनी आशिर्वादांनी भरोवन दी म्हूण हजर आसली आमी सर मागया आनी एलिस्टन तुका सगळ्यांच्या नांवान हांव तुका कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा आनी देवाची आशिर्वादां तुजेर मागता आमेन उबे रावया सतमंता म्हणलें मागणें म्हणया देवाक सरपदवेदार बापा सर्गां आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमयान तो पवित्र आत्म्यावरी गर्भेत सांबाळलो ओंकार मरियेंत जल्मलो पोंच वेळा ताका काल्पनेक असले ताका कुत्सार जडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो सरकार चडलो सरपदवेदार देवा बसला थंयच्यान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पत्तांचे भक्षणे कुडीचे जीवन ससनाचे जिवीत आमेन बाबार्थाची प्रार्थना सर्गींच्या बापा एलिस्टनाच्या पयल्या कुंगाराच्या दिसा आमी हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या आमची मागणी भक्तीन तुज्या समोर भेटयता ती तूं मानून घे म्हूण मागता तुमचे जबाब बापा आमचे मागणे ऐक बापा आमचे मागणे ऐक मोगाळा बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी पुनर्जीवन जेजूची समाधान आपणावन ताच्या पवित्र आत्म्याच्या मार्गदर्शनाखाल जिवंक आनी निर्धार घेवंक आनी समाधानाची हातेरां जावंक तांकां फावो कर म्हण मागता बापा आमचे मागणे ऐक आमच्या राष्ट्राच्या तशेंच समाजाच्या सर मुखेल्यांनी पवित्र आत्म्याच्या ताळ्यान कान दिवंक सतानिती खातीर वावरूंक दुबळ्या लोकांच्या बरेपणाक निस्वार्थी रितीन आदार दिवंक प्रेरण दी म्हण मागता बापा आमचे मागणे ऐक पवित्र स्नानांत आमकां मेळिल्ले भावार्थाची देणी आनी सर तुज्या भुरग्यांनी आमच्या करण्यांनी आनी मागण्यांन उर्जीत करून पुनर्जीवन जेजूच्या प्रेरणान आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन समाधानाची हातेरां जावन जियेशे कर म्हण मागता बापा आमचे मागणे ऐक वर्गवांत आशा आमच्या फिरगोज कुटुंबाच्या सांद्यांक तुज्या आशिर्वादाने भर आनी तांची जिणी समाधानाची कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक पिडेस आसल्या सोमेस्तांक वरग जाल्ल्या सर्वांक सदांच पवित्र आत्म्याच्या मार्गदर्शनाखाल तांचे जिणेचो शेवट समजून समाधानाचे जिवीत जियेवंक आदार लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक
एवकरिस्ता मेजा बोवारी हजर जाल्या आमी सर्वांनी भावार्थान जियेवंक आनी संवसारीक बेश्टावणेक भियेनासतना रावूंक तशेंच तुजेर विश्वास धरूंक जियेवंक कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज पयले पावटी उंड्या रुपार जेजूक काळजान स्वीकार करच्या एलिस्टनाक तुज्या हाती समर्पित हांव. एलिस्टनान जेजू बरी अशे गुणांनी वाडोवंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज पयले पावटी क्रिस्त प्रसाद स्वीकार केल्या एलिस्टनाच्या आवय बापय भाव आनी सर्व ताच्या वडिल्यांक तूं तुज्या बेसावांनी भर. तांच्या कुटुंबांत देवबिरांत एकवट समाधान रास करून दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींचे बापा, ही आमची प्रार्थना तुझ्या समोर भेटयल्ली ती तूं दयेन मानून घे. क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. ಪಾನ್ ಸಂಖ್ಯೆ 130 C76. काणे कामची मयाळ मोघाळ बापा ती उडतरी आयल्याम हे घरी काणी करपूंक तुका वाय उंडो तुका भेटोन दिता काळजाचो आसम पिता स्वीकार कर सोम्या माता ओ तमचे कृपे बेसा ओ तमची कृपे बेसा वाय उंडो तुका भेटोन दिता मो काळजाचो आसम अर्पिता स्वीकार कर सोम्या मागता ओ तमचे कृपे बेसा ओ तमचे कृपे बेसा सर्व सोमचे आज भेटयता ओडानंदान तुझ्या दयेन ओपून घे मोगान मानून घे बापा आमच्या सर्गीच्या वायन उंडो तुका भेटोन दिता ओ काळजाचो आसमार पेता स्वीकार कर सोम्या माता ओ तमचे कृपे बेसा ओ तमचे कृपे बेसा वायन उंडो तुका भेटोन दिता मो काळजाचो आसमार पिता स्वीकार कर सोम्या माता ओ तमचे कृपे बेसा ओ तमचे कृपे बेसा. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागया. हे तुमचे योगांतले बलिदान प्रमाणाक आनी मेमेक आमच्या भोवरत्या देवा आमच्या मोगाळ बापा, दुपाबरी आमच्या मागण्यांचो आनी देण्यांचो परमळ तुजे मुखार सडोवन दी. आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवंक कणवळ्यान आमकां कृपा दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. स्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया.
आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सर काळी आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पण अदीक करून ह्या उत्तम कालार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाकणणी वर्त्या दबाजान आमी करची. कित्या जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकाचो लांब युग संपलो. विबाडलेलो संसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्ण एक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. त्याचपरी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें भुकसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारो उतेलें. हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू तुझे मरण आम्ही स्मरता. तुझे पुन्हा जीवनभर आम्ही परगटा. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी अद्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सदभणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, जेराल्ड आमच्या गवळी बापा आनी क्लियो आमच्या भगेवन बापा, जेराल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मरिये देवाचे माये संगाती भगेवन धर्मदुता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज येवं तुझी इच्छा जाता तशी संसारांत आमचो दिसपडतो त्रास आसा आमकां दी आनी आमच्या चिकलेल्या आमच्या तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार ककुळतीन सरपतकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्यार सोटली पद्वनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिया शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सुमिया तू म्हजे भितर म्हाका फवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली ಪಾನ್ ಸಂಖ್ಯೆ 183 ಡಿ 74 दैवी कृपेन तू म्हाका तुजे कितें स्वामी रगते बुवा मोली तत्वीक दाय सदांच दिवचे अद्रेक सोम्या सेवच्या तुका सदा पोस्ताय म्हाका दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सोम्या तूंच जाय म्हाका अत्रेक सोम्या सेवच्या तुका मासा रक्ता सदा पोस्ताय म्हाका दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सोमिया तूंच जाय म्हाका
ताकाची वा आनी हांव ताचो फांटो चिडीत करून रावूंक शिकय म्हाका जोत जे तेंची येता ताचे थंय तुजी येता सोबम फळ सदां दिवं सकता त्रेक सम्या सिमच्या तुका मासार एकदां सदां पोसताय म्हाका दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सोंप्या तूं जाय म्हाका त्रेक सोंप्या सिमच्या तुका मासार एकदां सदां पोसताय म्हाका म्हाका नाका सोम्या तुमचा ಪಾನ್ ಸಂಖ್ಯೆ 197 E5. मोगळा जेजू आज पहिले पटी पवित्र कुंभारांत माझ्या काळजांत तूं आयलाय देखून म्हज्या जिणयेंत आज संतोशाचो दीस जावन आसा ह्या खातीर हांव तुका काळजातवणार दिता घाल तुजें बेसांव म्हज्या मम्मी आनी डॅडीचेर तेणी म्हाका जल्म दिवन मोगांत वाडयला आज म्हज्या संतोशाच्या दिसा हजार जाल्ल्या सर्वांचेर तुजे आशिर्वाद घाल म्हाका तूं राख आनी सांबाळ म्हाका शिकूंक गिन्याद मोद दी सदांच तुजो आनी पेलांचो मोग करूंक फावो कर अर्गा तुका सौम्या जेजू हबलाप तुका सौम्या जेजू महिमा तुका सौम्या जेजू आमेन. अर्गां दिता हांव सर्वेस्वरा तुवें केल्ल्या ह्या सरोकारा उडा संतोषान भक्तीन मना हर्षिता तुजें नांव हर्षिता तुजें नांव मागता सौम्या जावं तुजें नांव आत्म्या सदांच धन्या मोजारा सर्गसाक म्हाका पाव अर्गां दिता हांव सर्वेस्वरा तुवें केल्ल्या त्या सरुपकारा संतोषान भक्तीन मोना हर्षिता तुजें नांव हर्षिता तुजें नांव. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या घायल्ल्या सैबाक तूं वकात लायताय आनी तें नवें करून आमकां ससनाच्या जिविताक तयार करताय आमी आतां घेतिल्ल्या सुरवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची घटाय वाडय आनी अशें पास्काच्या गुटाचो फळ आमच्या जिवितान सडय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं.
आणि सर्पद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. वसनेयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे मोगाच्या न्हू आज पयले फावटी जेजू कुमगारान स्विकार केल्ल्या ॲलिस्टनाक तुमच्या सर्वांच्या नांवी हांव कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा आनी सर बरें मागता. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. आतां ताका मोरयेचें मेसाण जावनेचे कोंतनी बेनतीण आमी दिता. ॲलिस्टनान ताज्या मम्मी डॅडी समोर मुखार येवचें. निमाणें कतार. सोम्या दिन वाचूया तो बरो. सोम्या दिन वाचूया तो बरो तो बरो. सोम्या दिन वाचूया तो बरो. मोगा परिमिताचो बरो. दिन वाचूया सोम्या सर्वय काळी. वाकण्या सदा काळी. ताणे सर्गाने प्रीतुम रचलेली. ताका जावन महिमा सदा काळी. सोम्या दिन वाचूया तो बरो. सोम्या दिन वाचूया तो बरो. सोम्या दिन वाचूया तो बरो. मोगा परिमिताचो करो. पुत्रा सुवे आमकां मोरी आशीर्वाद दी आमकां. जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यां तुज्या दी तुजे आशीर्वाद. भाग्यान कुसाचे कुरवे देवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.
जालांतो जायेन्यान सदा रावतो मोजा काळजांदन्या बेसावानी बरमाका अर्गान दिता हांव सोम्या पावन जालांतो जायेन्यान
विरांतीन सदा वागून आईच्या दिसाक तयार केल्ल्या सर्वांक देवाचे बेसांव मागता. मम्मी डॅडीन मोग दिवून देव बिरांतीन सदा वागून आईच्या दिसाक तयार केल्ल्या सर्वांक देवाचे बेसांव मागता. अर्गां तुका होगळीत तुका काळजांत आयल्या जेजू तुका. अर्गां तुका होगळीत तुका काळजांत आयल्या जेजू तुका. याजक सिस्टरां सैरीं दैरीं दोतोर नाणी बेसावांनी सांगा दिवून उल्हासिल्ल्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. याजक सिस्टरां सैरीं दैरीं दोतोर नाणी बेसावांनी